भाशेन आनी शेतांचेर आशीर्वाद घालून ही मागण्याची आमी करून घेता. सगळीं आमी बरोबर वावरताना मोठेपणान आमी ह्या मागण्याच्या रितीन आसा थंयसरूच रावन देवाचो आशीर्वाद पवित्र पुरुषाचो आशीर्वाद आमचेर मागुया. सुरवातेक आमी गीत गावया. 8:26 सगळीं आमी एकठांय जावया. बरें ते आमकां फाव जावंक आनी हे भाशेन देवाचो मोग आमचे सभे आसूं आनी आमी जण एकलो आमचे बाबतीन मोगाचें बोगसण्याचें जिवीत जिवंक वावरूंक हेंच करूंक बाबा भयणीनो हो पवित्र कुरीस आमकां बोगोर उडास करता. हे फेस्ताची आनी कितें भाशेन ह्या हाडीच्या कुर्साचें देवस्थान जें आमकां आसा तें आमकां सगळ्यांक बरें जिवीत जिवंक, समाजीक जिवीत, समुदायीक जिवीत, कुटुंबीक जिवीत जिवंक आमकां उत्तेजन दिवंक हेंच क्रीत भाशेन ह्या पवित्र कुर्सा लागीं आमी मागुया. खुशी आसा जाल्यार तांणी आपणाचीच खुशीची वाट सोडची, आपलो कुरीस उखलचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. कित्याक जी कोण आपलो जीव सांबाळटली ती आपलो जीव ओगडायतली, पूण जी कोण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली. तर सगळो संसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार वा आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जाय? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे आमी भेटोवया. आमी भोजस्थान आयल्या आमची मागणी गोष्ट घेऊन जेवण आमी घेवन आयल्या. तें जेवण जावं सगळे तरेचे दुखवण आमचे ह्या वेळार ते भोव पवित्र उत्साह करुया. सगळीं आमची शेतां जी आमी रोयल्या ती कितें भाशेन शेतकार कमिटी जी आहे गांवचा परब करता, मांडवळ करता तांच्या कुटुंबाचेर हे वेळार ही सगळी आमची मागणी जेजूच्या एकाच मागण्यांतल्यान आमी मोगाळ बापाक वाटून सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो विकास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां कांडेन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां काडवार. आंकवार बरें आमी विनोदी करुया. तिची पावस उदक आमकां फावो जाता देवाची कृपेन. एक शेतकार भाव आपलो काम काडून हे शेतान काम करून आपल्या आंगान चिकोल घेवन वावुरतात बारी तांचेर, शेतकाराच्या वडिलांचेर आनी एक बाबा भयणांचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. आमचा
आमची कालची आमची पवित्र सभावणी पाप साहेब ओडील बिस्न साहेब कार्दिनाल पाद्री जायते बारीक देवाचे उतर परगोटून देवाच्या मोळ्यान दीस रात बावुरतना तांकां जायते कोस त्रास येतात तेन्ना ह्या कुर्साचेर तांणी नदर मारून आनी जे भाशेन कुर्सा वरवीं जेजून जैतिवंतपण मेळून घेतलें आनी सगळ्या मनशा कुळाक सोडवण फावो केली तेच भाशेन आमच्या यात्रिकांनी आपले जिवीत तुजेर नदर दवरून सायबा जिवून आनी आपले पोरचे चलोवन तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ फावो कर म्हूण मागुया. आणि सगळी आमची गोंय गोंयांत वेगवेगळ्या गांवांत आयिल्लीं भावणां भावार्थान एकठांय जाल्या ह्या पवित्र कुर्सा आमकां रीत भाशेन आयचे दिसा ह्या हांडीच्या कुर्साचे आमी परब समोरताना आनी हांड उदकाची हांड बांदतना तुजो आशिर्वाद तांचेर मागता तशेंच ह्या सगळ्या शेतांचेर आनी हांगासर एकठांय आसली सगळीं आमची भाव भयणां तरेक मागणी गोरजो घेवन भावार्थान एकठांय जाल्या सायबा आमची मागणी हे मागणेच्या रितींतल्यान आमी वागता ती दोळी आयकून घे आनी आमचो भावार्थ वाडय आमकां बरे क्रिस्ती भावार्थी तुज्या उतरा प्रमाणे चलतले जावन आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान आनी कृपेन भर तुजो जियेताय रासोड चलयताय सासणांच्या सासणान आतां आमी देवाचें उतर आयकल्या चितान ध्यान मन घालून देवाचें उतर आमी आयकुया. हांडी कुर्साची परब समोरता एक सुगुल्लो नियाळ आमकां सगळ्यांक खरेंच आमी सगळीं खुशालकायेन आनी धादोसकायेन भरल्यांत कित्याक हो खांडी कुरीस आमकां सगळ्यांक एकठांय हाडटा आनी आमचेर देवाचो आशिर्वाद देंवयता न्हयच फकत आमच्या शेतकारांचेर पूण सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालता. हेच मनान आमी ही परब करूंक एकठांय जाल्या. ह्या शुभ वर्तमानांत निमाणी कडेन आमकां प्रश्न घातलेलो आसा तर सगळो संवसार जळीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशाक कितें दिवंक जायत. प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेजू आमच्या पातकां पासत कुर्सार मेलो आनी कुर्सार मरून ताणें आमची पातकां भोगशिल्लीं आनी आमी सगळीं कितें भाशेन जेजूच्या ह्या रिणांत आसा आनी ह्याच पासत आमी जोड एकल्यान देवाक मानता तसली जिवीत जिवंक गरजेचें आनी कसलें जिवीत मोगाचें शांतीचें एकवटाचें भोगसण्याचें जिवीत आनी हो पवित्र कुरीस आमकां होच उगडास करता की आमी सगळीं मोगाची देवाची आनी मोगान आमी जिवंक जाय. पवित्र कुरीस जो जावन आसलो एक लोजेची खुणा कास्तेचें फॉर्मोण पूण जेजून तें बदललें. तो जालो आमकां कितें भाशेन पेगोवणी तो जालो आमकां काकूट भोगसणें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो जितले फावटी आमी कुर्साचेर दोदोल मागता तेन्ना कुरीस आमकां सगळ्यांक आशिर्वादान भरता आमकां एकठांयता आनी खरेपणीन आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजाऱ्याक सोडभोंवतणी आमच्या समाजांत आमी मोगान एकवटान भोगसण्यान जिवंक आमकां आपयता. तर आमी सगळीं जायती आमची मागणी घेवन हांगासर आयल्या. गरज आसा की पवित्र कुर्साचेर दोदोल मारून पवित्र कुर्साच्या कोडान आमी सगळीं आमचें जिवीत नवसरूंक आमचें जिवीत बदलूंक जेजू आयज आमकां उदास करता तुजो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये आनी जेजू आमकां सगळ्यांक बापाशी व्हरता आनी बाप रीत भाशेन आमकां सगळ्यांक आपल्या ह्या सर्गीच्या राजाक तयार करता. पूण देवाची कोत ताणें आशीन सांबाळून दवरूंक ना.
आपणाकूच खाली केलो, मनशाचे घेतले, गुलाम आकार दवरलो, मनशाचे गतीन जिवंक ल्हानवीक विव्रण तो जालो. मरण, कुर्साचे मरण, आपणाचे घे पर्यान देवाक तो कालतो जालो. देखूनच देवान ताका उंच स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी नांव ताका दिलें. सगळ्या नांवां वन व्हरतें म्हणून आतां सोल रोजना स्वर्गार प्रितुमेर पाटलान जेजूच्या नांवा मुखार शास्त्रांनी वंदन करून आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण परगट करून सगळ्यो जिवो उमाड्यांनी देवाक महिमा दिवूं. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गितांतल्यान जातलो. हिम नंबर B3 देवाचो सोब तूं. देवाचो सोब तूं आयलोय देव संवसारांत. शिकिता सोब तूं तुका आयकूं रावता. उलोय आमचे गोडे उलोय, जागोय आमची मनां जागोय, मोर आमची तोंडां तुज्या सोत्रान बोल. मोगाची सावळी आमचे उदोर, बोर आमची तोंडां तुज्या सोत्रान बोल. मोगाची सावळी आमचे उदोर. हांव आल्बर्टो रिबेलो मायणाचो शेतकार. ही फांड आमी वर्सान वर्स ऑगस्टाचे 20 तारखेर बांदतात. ही पुर्वजांची दिसाळी तेणी बांदून दवरलेली देखून आज पासून तेंचे फाटल्यान हे हांडी वयल्या खुर्साचे आमी फेस्तां चालू दवरता वर्साचे वर्साक. तशेंच हे खुर्सा कडेन जायतो लोक मागूंक येता. तेंगेल्यो आंगण त्यो चुट्ट्यो मोडटा त्यो मागोवन तांकां मागलोलें हांडी खुरीस तांकां मागलोलें तेणी फावो कोत्ता आनी जायते जाणांनी येवन तेणी गोवाय पासून दिलोली आसा. आपण मागलोलें आमकां हांडी खुर्सार मुखार घालून तांकां मेळ्ळां म्हणून तेणी सांगलां. तशेंच हे पाटी आमचो हाजनाचो ग्रूप, ही कमिटी आनी शेतकार ही हांड बांदूंक आज आमचें काम चालू आसा. आनी तशेंच आमचे शेताचे फार्मर्सांचे 3 ग्रूप आसतात. एक वर्साक एक ग्रूप आमी हे फांडीचें काम कोत्ता. हे वर्साक आमचे हाजनाचो ग्रुपान ही हांड बांदून काडल्या. आनी तशेंच हिंगाच्यो जायत्यो आंगवण्यो जाता. लोकांची जेवणां आनी थोडे लोक शेतकारूय जेवणां दिता आनी भायलोय लोक आपली आंगवण मेळ्ळी म्हूण हिंगा जेवण हाडून सगल्या दादूसी कोत्ता. नांव कितें? आल्बर्ट रिबेलो. पयलो आमगेलो शेतकारांचो खुरीस व्हडलो नासलोलो. जायतीं वर्सां आमी पिड्याचो खुरीस करून हे आमी हांड बांदताली आनी पयले हे भाशेन बांदी नासले. जोळवाचे ताळे घालून ही फांड आमचे पुर्वज बांदताले. तेन्ना सावन मागीर वाडत आनी चडत तेंचे देवासांव गेले खुर्साचें हांडी खुर्साचें. आनी आमी ल्हानपणीन सावन हिंगा हांडीक आमी काम कोत्ताय. आमचे सगळे शेतकार आनी हे आमगेले जाणटे आतां मरून गेले तेंची हे फांडी खुर्साची करून दवरलेलो देखून आज पासून आमी तेंच्या फाटल्यान ह्यो फांडी खुर्साची सदांच फेस्त मनयताय.